page number 9, A19. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे Amen. सर्वेस्पर तुमचे सोफे असो तुमचे सवे आसू. मोगाच्या भावा भयणीनो, जिविताची यात्रा करतना दोर एकल्याच्या जिवितान कसलो ना कसलो खुरीस आसताच. आयज आमकां जोण एकल्याक तोच सोमीचेचू उलो करून म्हणटा, आपलो खुरीस घेवन म्हजे फाटल्यान येना तो म्हाका पुरतो न्हय. जेजू मुखार जोण एकलो पुरतो जातलो जाल्यार आमचो जोण एकल्याचो खुरीस घेवन ताचो पाटलो करूंक चड गरजेचो. तर ह्या पवित्र मिसांत वांटो घेतना आमच्या जोण एकल्याच्या कश्टां खुर्साचो उगडास करून ते मोगान व्हरूंक आनी सोसूंक तेच सोम्या जेजूचें बोल आनी कृपा आमकां आयच्या दिसा मागुया. भयणी भावानो, जिविताच्या देण्या पासत आमी दिनवासुया. ह्या संवसारान देवान आमकां हें जिवीत दिलां, पूण देवाक जाय ते भाशेन आमी जियोंक. कित्याक देव म्हटल्यार मोग आनी देवाचो मोग आमी ओळखूंक आनी तेजी सेवा करूंक अदीक गरजेचें. तर आयज आमकां खिरीतपणी जिवितान येतले कश्ट मोगान घेवंक आमकां शिकयता. तर हे कश्ट मोगाच्या बाबतींत जाणां घडये कोरोना व्हायरस आयिल्ले आसा, पूण ते आमी मोगान घेवंक आनी जेजू आमकां घोटाय आनी बळ दितलो. जेजून म्हटलेलें आसा, तुमकां हांवें भेसोडायचो वचपाक दिवंक ना, पूण तुमकां काळजीदारपण हांवें दिलां. हें स्मरण धरून खिरीतपणी आमचें आयज सुपुल्लें भुरगें सेलीन पवित्रान घेतलें. तो ताच्या जिविता पासून आमी दिनवासुया आनी ताच्याय कुटुंबा पासत दोनयाक आर्गां दिवया. हे पवित्र रितीन फावती परी वांट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सर्वोद्वेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता, मोनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच सांकवार मरे सगळ्या दोतांनी भोगता आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. प्रार्थया. देवा आमच्या बापा, तुजी भुरगीं आमकां करून उजवाडाची भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयलें. खोटेपणाच्या काडुकान आमकां बुडूंक दिवं नाका. भोगोर तुज्या स्वताच्या उजवाडान आमकां सदांच जयशी कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं करो देव तुज्या पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन.
राजाच्या दुसऱ्या पुस्तकावेले वाचप. एक दीस एलिजियो शुनामा वेतालो. थंयसर एक नावस्ती बायल आसली. आपणागेर जेवूंक राव म्हूण तिणें ताका आग्रो केलो. उपरांत सदांच थंयसरल्यान येतना वेतना तांगेर तो जेवूंक रावतालो. तिणें आपल्या घोवाक म्हटलें, हो मनीस सदांच आमगेर येवन वेता. तो दुबावा वेन एक देवाचो बागिवोन मनीस. ताका आमी वयर पाठसार एक धाकटुलें कूड बांदुया आनी तातूंत ताका एक बाज, एक मेज, एक खुर्ची आनी एक दिवो दवरुया. तो आमगेर येता तेन्ना थंय ताका रावून दी. एक दीस तो आयलो तेन्ना वयल्या कुडान गेलो आनी थंय आड पडलो. ताणें आपल्या सेवकाक विचारलें, तिका आमी कितें करुया? गेहाजीन जबाब दिलो, तिच्या फुटक्या नशिबान तिका भुरगें बाळ ना आनी तिचो घोव जाणटो जाला. एलिजेवान ताका सांगलें, तिका आपय. सेवकान तिका आपयली आनी ती येवन दारासरशी उबी रावली. ताणें म्हटलें, ह्याच दिसांनी फुडल्या वर्सा तुज्या हातांनी तूं एका भुरग्याक वेंगयतली. देवाचें उतर हें, आमचो स्वभाव. तुजो मोग सर्वेस्परा आमी सदांकाल वाकांतल्या. सगळीं म्हणुया, तुजो मोग सर्वेस्परा आमी सदांकाल वाकांतल्या. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाकांतलो. पिणकेचे पिणकेक तुजें विस्वाशीपण परगडटलो. तुजो मोग सासणाक तोखता तसो तीर केलाय म्हूण हांव जाणा. जसो स्वर्ग तशें तुजें विस्वाशीपण तुवें थंय ओकोन करून दवरलाय. स्वभाव. तुजो मोग सर्वेस्परा आमी सदांकाल वाकांतल्या. तुजें नांव घेवन मुरगोडटा ती पोरसा भागी. तुज्या मुखामोलाच्या उजवारांत ती चलतली सर्वेस्परा. दिसभर तुज्या नांवाचेर आसतलो तांचो संतोश. तुज्या प्रामाणीकपणांत आसतलें तांचें सूख. स्वभाव. तुजो मोग सर्वेस्परा आमी सदांकाल वाकांतल्या. तूंच तांची वरवीक, तांचें बोल. तुजेच बोलेपणान आमची शक्ती वाडत आसा. कित्याक सर्वेस्परूच आमची राखण करता. आमचो राजा आसा इस्रायेलाच्या पवित्र देवाच्या हातांत. स्वभाव. तुजो मोग सर्वेस्परा आमी सदांकाल वाकांतल्या. बागेवन पावलून रोमकारांक बरयलेली चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, आमकां सगल्यांक पवित्र स्नाना समयार जेजू क्रिस्तान बुडोवन काडल्यान मुणगे ताच्या मरणांत बुडयल्यांत हें तुमी नकलोत. म्हणटोच पवित्र स्नाना वरवीं ताच्या वांगडा आमकां फोंडांत पुरलीं. ताच्या वांगडा आमी मरून गेल्याव. कित्या पासत जसो बापाचे मोहिमेन क्रिस्ताक मरणांतलो नव्यान जिवंत केलो, तशेंच आमचें जिवीत सारकें नवें जावचें पासत. पूण जेजू बरोबर आमी मेल्याव जाल्यार ताचे बरोबर आमी नव्यान जिवंत जातल्यो म्हूण आमी सत मानताव. कित्याक जेजू मरणांतलो पुनर्जिवन जालो म्हणटोच तो आनीक कदींच मरचो ना म्हूण आमी जाणाव. मरणाक ताचेर आनी कसलीच पदवी ना. तो मेलो तेन्ना तो पातका खातीर एके पावटीन सारकोच मेलो आनी ताचें जिवीत आतां सगल्यांक देवा खातीर. तर तुमचेय विशीं अशेंच समजात.
की तुमी पातकाक मेल्यांत आनी जेजू क्रिस्ता सोवे देवा खातीरूच जियेतात. देवाचें उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. सगळीं उबी रावया. Salves por azul, salves por azul, salves por azul, soy, soy. Salves por azul, salves por azul, salves por azul, soy, soy. कालोखांतलीं काडून उसवाडा देसान तुमकां आपली नवलां किर्तूंक बापान आपोवन हाडल्यान. निवडलोली कुळी राजकी यादनीक तुमी संस्कारलोली पोरसा देवा पोरसा तुमी. Salves por azul, salves por azul, salves por azul, soy, soy. Salves por azul, salves por azul, salves por azul, soy, soy. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. तुमची सोवे असो. मातिवा परमणे जेसू क्रिस्ताचे शिबळतमान. महिमा तुका सोम्या. जेसून आपल्या शिसांक म्हळे, म्हजेवन आपल्या बापायचो व आवयचो ओदीक मोग करता तो म्हाका लायक न्हय. म्हजेवन आपल्या पुताचो धुवेचो ओदीक मोग कोत्ता तो म्हाका युक्त न्हय. आपलो कुरीस घेवन म्हजे फाटल्यान येना तो म्हाका पुडतो न्हय. आपलो जीव सांबाळूंक सोदता तो मनीस आपलो जीव ओगडायतलो, आनी म्हज्या पासून आपलो जीव ओगडायता तो मनीस आपलो जीव सांबाळटलो. तुमकां येवकार दिता तो म्हाका येवकार दिता, आनी म्हाका येवकार दिता तो म्हाका धाडला ताका येवकार दिता. एका प्रवाद्याक तो प्रवादी म्हूण स्वागत करता तो प्रवाद्याची मुसरी घेतलो, आनी एका प्रमाणीक मनशाक तो प्रमाणीक म्हूण स्वागत करता तो प्रमाणीक मनशाची मुजरी घेतलो. ह्या ल्हानांतल्या एकल्याक तो म्हजी शीस म्हूण थोंड उदकाचो एक पेलो लेगून कोणूय पिवंक दीस जाल्यार ताका मुजरी मेळ्ळ्या बगर उच्ची ना म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगता. जेसू क्रिस्ताचे शिफळतमाने. वाखाणी तुका क्रिस्ता. फुडें भावनो दुतोन चलताली आनी ह्या वेळार देव संदेशकार भुरग्यांक विचारता, देवान तुमकां कित्याक रोसल्यात? आनी कांय बरीं भुरगीं बरे भाशेन जबाब दिता, देवान म्हाका रोसला ताचो मोग करूंक, ताची सेवा करूंक, ताची खोल ओळख घेवंक आनी कुशालकायेन स्वर्गार वचूंक. बरे भाशेन भुरग्यांनी जबाब केलो तेन्ना देव संदेशकार खुशाल जाले. तेच भाशेन भयणी भावानो, देव आमचो मोग कोत्ता म्हणून आमकां थावे येता आनी आमकां खेरीसपणी ताणेन उपदेश दिल्ले आसा. पयलो उपदेश जावन आसा, आमी परिपाट करून ताका नमस्कार करूंक जाय. आमचो देव परमेश्वर तो मोगाल आनी दयाल. आनी आयची सेवाधर्मीक वाचपां आमी आयकतल्या. पयले वाचो आमी पळयलां, कांय बरी उदार आनी दयाळ करणी एक अस्तरी. जेन्ना एलिसेव ते वाटेन येतालो, ह्या मनशा सगळें ती भाग्योतपण पळयता आनी ताका जेवण, ताका एक रूम तयार कोत्ता आनी फावो ती वस्तू रुमान दवरता. आनी जेन्ना तो इतले फावटी येता तिका विसव घेता आनी एलिसेव ही बायल ही अस्तुरेन बरी दयाल करणी केल्या देखून कितें तिका उणें अशें तो विचारता. आनी जेन्ना ताका हो जबाब मेळटा की तिका भुरगें ना, आतां ती जाणटी पिरायेर पावल्या, पूण तो तिका आपयता
आनी म्हणटा ह्या दिसांनी ह्या फुडल्या वर्सा तुका भुरग्याचे देणे फावो जातले. हें आयकून घडी कितली खुशाल भोगले ना. सरी तर जाणटी पिराय पूण देवाचेर तें सदांच भावाट दवरलो आनी भुरगें तिका फावो जालें. दुसऱ्या वाचपान आमकां खेरीत फुडें आमी पळयलां भागवत पावलो कितें म्हणटा सायत आमच्या पवित्र स्नाना सोमयार देवान आपल्या पुताच्या कोश्टा मरणा वरवीं बुडून काडल्यात आमकां जिवीत नवें करूंक. म्हणटच मगाच्या बाबडे न्हू आमच्या पवित्राचो आमी उगडास करुया. आमी पवित्रा वरवीं देवाची भुरगीं जाल्या पवित्र सभेची वांगडी देखून आमी दिनवासुया. आनी आयच्या शिव वर्तमानान पळयता हांव जेजू म्हणटा आपलो क्रूस घेवन तो म्हज्या फाटल्यान येना तो म्हाका पुडतो न्हय पूण साबार जिवितान क्रूस येता ते आमी घेवन जेजू फाटल्यान वचत जाल्यार शिरोल आमी वडती. जेन्ना शिसांनी जेजू बरोबर जायते क्रूस येले जायते तांकां मोन्नाचें परवण पडलें पूण ते भियोंक ना. कित्याक जेजू बरोबर तेणींनी पाटलाव केलो आनी पाटलादार कसो जेजूचे गवाय ते जाले विटनेसीस. तर आमी भयणी भावानो शिसा भाशेन आमी आमच्या जिवितान हे कोस त्रास आमी व्हरूंक या. बापान तो जेजूक संवसारान धाडलो आपले रगत ताणें वारोयलें आनी आमकां तारण दिलें. तो जेजू थोड्याच वेळान ही वेदी मुखार येतलो चालतो उडो चालतो सरो बदलून जेजूचें मांस आनी रगत तो जातलो. केदें व्हडलें दान आमकां ताणें दिलें. आनी मोगाच्या बाबडेन आयज खेरीतपणी जेजून तर म्हटलां की आपलो क्रूस घेवन आमी दिसपटी चलुया. आनी जेन्ना घडये ह्या दिसांनी मोगाच्या बाबडेन आमकां घडये आमच्या भाव भयणांक भेट दिवंक जायना पूण आमच्यान तांच्या पासत मागूंक जाता. पूण तरी फुडें आमच्यान इल्लें धोया मोया आमी करूंक जाय. ती वस्तुरेन कशी केली ते भाशेन. आनी आमी हॉस्पिटेलिटी ऑफ हार्ट म्हणजे आमचें काळीज खरेंच एक आसरो कसो जावंक जाय. आमचे काळीज जेजू भाशेन भांडारांनी भरलेलें आनी हे तरेन दुसऱ्यांक आदार दिवंक कसलीच मजुरी नासतना वावराडी खूब पूण पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे देखून आमी मागुया. आयज मोगाच्या बाबडेन देवाचें उतर परगटूंक आयज जायते जाणांक तांकना घडये आयज नेणारपण भितर सरला. आमी पवित्र पुस्तक वाचूंक सोदिना आनी ओडूक घेवंक सोदिना पूण आमी खोल ओडूक ते देवाची घेवंक. देव म्हजो रोसना ताणें म्हाका रोसला आनी तोच म्हाका राखता आनी सांबाळटा असलो थीर भावाट आमकां दी म्हूण आमचो सोमया भावाट वाडय म्हूण ह्या दिसा भेटेन म्हाका आनी तुमकां बापाचें बोड मागुया. आमचो जीव भावाट आमी परगटुया. सतमानता देवा सोदवेदार बाबा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रुसणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोड संभावलो आंकवार मरे तांय सोनमलो पोंस पिलाताक ताणें कोसुसले ताका कुस्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोरपत्या बापाच्या उजव्याक बसला तुवें तांय जिव्या मेल्ल्यांची मुंजबी करून येतलो स्वतमानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकदात पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो भावाट आमी आतांच उचाल्ला आनी ह्याच भावार्थाच्या उजवाडान आमची मागणी मोगाल दोयाल बापा सुशी आमी आतां घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांक आपलो धर्मीक वावर फुडें व्हरतना
जायत्यो आडकोळ्यो आनी खुरीस मेळटात. जिवितांत आयलोल्यो आडकोळ्यो आनी खुरीस देवाच्या हातांत घालून आपलो वावर फुडें व्हरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेसूच्या नांवान बाप्पा हे मागणे कोतां तुका. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी आपल्या हाताक काल आसलोले पोरचेचे जिवीत एक कोश्टांचो भार करी नासतना पूण पोरचेच्या कोश्टां आडकोळी वेळार आपल्या लागीं घडटा तो आदार दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेसूच्या नांवान बाप्पा हे मागणे कोतां तुका. कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून जायत्यांच्या जिवितांत तोरेचे कोश्ट आनी खुरीस भितर सरल्यात. देवान तांची काकलूत करूंक ही पेस्त पिडा बेगीनूच पयस करूंक बापा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान बाप्पा हे मागणे कोतां तुका. कोश्टांत आनी खुर्सांत लागून मनशान आपले जिवीत ओगडायना जावंक पूण असल्या वेळार देवाचेर कोल भावात धरूंक आपले कोश्ट आनी खुरीस पावाटान सोसूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेसूच्या नांवान बाप्पा हे मागणे कोतां तुका. बापा आमी तुजे मुखार भावार्थान दवरलेली ती मागणी आयकून घे. आमच्या कुर्साक मोगान वेंग मारूंक आमकां आदार फाव कर. तेच क्रिस्त आमच्या समयोरफी. आमेन. दाना तोयरेच्या वेळार आमी गीत घेवया. C21 पेज नंबर 37. C21. मोच्या बाबडेनो मोचे आनी तुमचे बलिदान सर पदवेदार देवापाक मानतसलें जावन मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बळ दिताय. देखून ह्या संस्काराक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा हे मागता तुज्या पुता जेजूची नांवे. आमेन.
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काडसां उबारया आमी ती सर्वेस्पराक दायपारता सर्वेस्पर आमचे देवाक दिनवासिया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित बापा सर पदवेद आनी सासनाचे देवा सर काले सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या रुपी आमी तुका दिनवासूंक फावो वो कायदनिचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण समरवता शिया बाळतान ताचें पुनरुज्जीवनपण परगट्टा तीर परमाशान ताचे मोहिमेक येण्याक उतरकता देखून आतां देवतान भक्तां सांगात निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता पवित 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 दोलबाराचो सर्वेस्पो तूं स्वर्ग आनी संसार बोला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचें नांवे येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय बापा क्रॉस पवित तूं सगल्या पवितपणाची सर तुज्या पवित आत्म्याक धाडून इदेणी पवित करून मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरोंक सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिनवासून मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही मोची कूड तुमचे पासत समर्पूची तेच परे जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली इतको फेन दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात ही मोच्या रोगताची काल्स नोफे आनी सासणी कोराचे रगत पातकांचे बोगसण मिरच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारवतलें हे मोच्या उगडासाक करात पापडताचो घोट परगोटुया जेसू मेलो जेसू जिवोन जाला जेसू नव्यान येतलो जेसू मेलो जेसू जिवोन जाला जेसू नव्यान येतलो बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवन सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित आत्म्यार एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलिप नरे आमच्या गवळे बापाक आनी सगळे याज्ञिकी बरगराबर ते एका प्रितमोगान भाडय पुनरुज्जीवनपणाचो परवास सुरू मेल्यात ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां निश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसडीत कामावड फुडें फाव कर आमा समेस्तांची दया करून मागता अकबार मारे देवाची माई सांगाती ते सोपोती बांगसे भाग्यवत दोमदुतांनी सरकाली तुका मानवल्यात ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासर सुखात आमकां वाटती तांची सांगातात तुजे महिमा गावूंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंतन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन आमेन आमच्या जिवितान सदांच आमी दिसपटे खुरीसता त्या मोगान घेवंक दया मोया जेजून केल्या तीच आमी करूंक ह्या वेळार जेजून शिकयल्ल्या मागण्या भावार्थान आमी उचारया आमचे बापा स्वर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज समका येवं तुझी खोशी स्वर्गात जाता तुझी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराय जशे संक्रांती आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता
तुझी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निबार, दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेसू कृष्ण भरोशान उतरेकता तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकालीन सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवट की पोतवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोमदूतांक म्हळें तुमकां शांत दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र शुभेच्छा भवाडते दीस घाल आनी तूं खुशी प्रमाणे तिका शांती दी. आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं. तुमची सव्या आसूं. प्रिती मोगान शांती एकामेकाक दिवया. देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोमया जेजू क्रिस्ता तुजे कुडर गोतां सिंग वेतां ती सोडटे आनी कासाडीना सांग पूण तिचे काकुतीन म्हज्या आत्म्याच कुडीक भलायकी नकत दिवं. ही देवा शिळी संवसाराचे पाप काडटा ती शिळी जेवणा पयल्यान ती सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. कोमन्याच्या वेळार आमी गीत घेवया D42 पेज नंबर 71. तुझी फाटल्यान येता जेसू आमच्या गवल्या भुकेन आमी मरता जेसू आमच्या उरल्या तुझीच फाटल्यान येता जेसू आमच्या गवल्या भुकेन आमी मरता जेसू आमच्या उरल्या जिविताच्या उक्त्या
सोमी म्हणटा बापा तांचे पासत हांव मागतां ती सगळी आमची सवय एक जावं आनी अशें तुवें म्हाका पाठयलां म्हूण संवसार विस्वास धरूंक. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमचे बापा, जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान आनी जेवण तुजें जिवान आमी भरूंक हे परी सदांच तुका मोगान एकवटून सासणांक तोखता तसलो फोड आमी काडूंक त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्यावरवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. आमेन. वचून याद जेजू क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी गीत घेवया. F21 पेज नंबर 95. F21. ऐकल्या उतराच्या उस्वारा संवसारांत आमी वचूंक जाय. जिविताच्या ओंद्या पोसना संवसारांत आमी वचूंक जाय. मोगान आनी बावटान सौदास करी क्रिस्तांव जावच्या. सासणाच्या जिविता खातीर तूं आमकां सांबाळतो दोनिया. एका मोगान आनी बावटान सौदास करी क्रिस्तांव जावच्या. सासणाच्या जिविता